हांव म्हाज्या गोंयकारांनो तुमकां सगळ्यांक गूड आफ्टरनून हांव म्हणटा सगळ्या गोंयकार भावांक. आयज हांव सीक जालो सुमार 8 दीस सुमार. म्हाका एक दोळ्यांनी दिश्टी पडनासलें. म्हाजें ऑपरेशन जालें गेल्या शुक्राराक. रागार जावं नाका तुमी गोंयकार भावांनो. हांव एका फोर्टेसाक पावूंक ना. जेन्ना पयलीं स्टार्टींग रामाक लागून एक आंदोलन जाल्लें पणजे तेन्ना हांव येयल्लो. सगळे म्हाका मेळ्ळेले आनी तेच्या उपरांत हांव एकाय फोर्टेसाक हांव पावूंक ना. एक म्हाका वायट दिसलें कित्याक जाणाय, इतले कालांगूट आसून म्हाका खबर नासली. ते दिसा म्हाका घरा हाडलेलो. रातीक म्हाका फ्रेंडांक फोन मारल्या, बाबा सगळ्याक प्रोटेस्ट जाला जाल्यार कालांगूट कित्याक जावंक. तो म्हणालो आयज आसलो म्हणालो. म्हाज्या मनान जातालें वचोंक कित्याक जाणाय, आमचो पेमानंद जीवकार आनी अग्नल बारोटो हे गांवांक लागून झगडटा न्हू, तेज्या उपरांत हांव तेच्या साथ दिता. आनी आमचे कानोयेन कालांगूट कितें तरी इश्यू आहा जाल्यार हांव मांडटा आनी दाखयता तुमकां तुमच्या समोर. कित्याक लागून गोंयाक लागून आमच्या गोंयाक आवाज जाला म्हणून जाणाय. हांव पेमानंद जीवकाराक हांव खरेंच देव बरें करूंक म्हणटा. तुवें हे लोकांक एकठांय केले आनी लोकांक हाडून दीन लोकांचे एक उजवाड दाखयलो रामांक जस्टीस मेळोंक जाय म्हणून. हय मरे बाबा, सारकें मरे म्हाज्या गोंयकारांनी. कित्याक जाणाय, आमचे गोंय मरे हाती भायर गेल्ले आहा, काबार जाले. हो सरकार मरे सारको फेल जाल्लो आहा. आयज म्हाका दिसता 13 दीस जाले ताका न्याय मेळना. तो मास्टरमाइंड कोण तो आजुनूय ताका धरिना. हो होम मिनिस्टर आहा न्हू प्रमोद सावंत, तो मरे झेल जाल्लो आहा. तो कांयच कामाचो न्हू. तेणीन मरे आख्खे गोंयाक काबार करून उडयले. खरेंच सांगता तुका हांव. जाल्यार आमकां मरे तेणी जर सारकें केलें आयज आमची उतरां भायर वयची नासलीं आनी आमी मरे एक्टिविस्ट म्हणून आमी फुडें सरचे नासले. हे केल्लें जाल्यार आयज पयलें मरे पयली सुवातेर आमची एक म्हादय इकून काडली, दुसरे दोंगर काडले, रानां कापले, वाघ आमच्या रस्त्यार येयले. कितें रस्त्यांचे सारकें ना, लोकांक आमचे जॉब मेळना, भायल्या लोकांक हाडून हांगा भरता. आतां मोपाचेंच पयलें मरे काल कितें जालां तें मोपा पयलें मरे जे आमचे टॅक्सीकार भाव एक वावुरता धोमयटा, एक आमकां एक धंदो मेळटलो म्हणून पोट भरतले म्हणून ते आमचो गव्हर्मेंट सारको करिना. आनी पेडणेकारांनी येदो व्हडलो जागो दिलो, पेडणेकारांनी जागो दिलो येदो व्हडलो, जाल्यार पेडणेकाराक एक न्याय मेळना, कितेंच करिना. प्रवीण आलेकार तो बी कांय करिना. आनी तो सांगतलो कोण रे, बाबू आजगांवकर सांगतलो मी बघतली म्हणून. काय बघतले, काल कित्याक येयलो ना थंयसर, काय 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 कित्याक उलयना. तो खरेंच आसता जाल्यार थंय येतलो आसलेलो आनी प्रश्न मांडटलो आसलो. ह्या गोंयकाराक एक न्याय मेळोंक जाय टॅक्सीकारांक लागून. आयज मरे बाबू आजगांवकर हांव तुका सांगता, तूं मरे इतली भाशणां दिताय न्हू ते बंद कर. आयज तुका लागून मरे आयज दोंगर काबार जाले सगळे. हे बाबडे चवथी कडेन तुका सांगलेले फाटीं हांवें, हे कांगले हाडटाले सगळे हाडटाले आनी आमच्या लोकांक चवथीक आमकां दिताले जाणाय मरे. हे ना जालें आतां. हेजे पण मरे हांव सरकारा कडेन मागता, हे प्रमोद सावंता कडेन, तुजे कडेन जाता जाल्यार हे चलय सरकार, जायना जाल्यार सोड. आनी तो मोपा मरे बंद केल्यारय जाता. हे लोकांक त्रास करनाकाय तूं, कळ्ळें. आयज मरे मनोज परब आनी आमचो शेरदेसाय थंय वचोन ते गुलाब भाशेभास जाले थंयसर आनी तेंच्यानी सांगलें हे 3 तारखेर पासून तुमकां एक न्याय मेळटलो म्हणटा तो. म्हाका दिसना. अरे हो प्रमोद सावंत फेल जाल्लो रे बाबा, खरोच फेल जाल्लो. अरे वयता तेचेर तुमी हे इश्यू हाडटा आनी तेचो काल हेचेर आमचो वर आमचो सोमतेश सेल्लेकाराक ते पयलें मरे तो कितें उलयतालो भुजी बिलो. आमी खंय श्रीपाद नायका हाडलो खंय हे करून श्रीपाद नायकाक हाडून तुमी केलें कितें, व्हडीक सांगताय व्हडली तेजी. गोंयाक लागून केलें कितें तेणी सांग दाखय, कितें केलां तें. एक तरी तुमी प्रश्न मांडटा रे बाबा. हा ताका सांग, श्रीपाद नायका तो घुडान बसलोलो आहा तो ताका भायर सर सांग. तूं ताका हें सांग, आमी तुका निवडून हाडलो जाल्यार लोकांची कामां कित्याक जायनाका म्हणून, गोंयकारांक कित्याक त्रासाक घालतात आनी रामाचो न्याय कित्याक मेळना आनी ताका कित्याक धरून दिनात म्हणून हें सांग मरे तूं. डायवेट करताय हेचेर आमच्या समतेसाचेर तुमी सिलेकाचेर तुमी हें करताय. हय तो सारको उलयता, तो रॉंग उलयना. गोंयान कितें जालां तें जालां म्हणटा तो. आं अरे
आयज हाचे पळय सावथाच्या लोकांक वालोर आयज तेका लागून रामाक लागून जस्टीस मागता तेका न्याय मेळोंक ना म्हणून बेश्टे लोक उठले आतां हे मरे तुमकां मरे म्हारग पडटलें काय दिसता तेका ते न्याय मेळना न्हू तुमकां खरेंच म्हारग पडटलें आनी तुमकां मरे गोंयांत राव तुमकां रावंक पासून रावचें न्हू अशें दिसतलें म्हाका ते जाल्यार कालांगूट प्रोटेस्ट जालोच न्हू आनी सगळ्या कोंकणकारांनी वडफोडकारांनी थोडे कांदोळकार आहले तेंच्यांनी ताका एक रामाक आदार दिलो आनी जेजप शिकारा मरे बेस्ट उलयलो खरेंच हांव म्हणटालें खरें मरे जेजप शिकाराक तूं आनी ते BJPचे भानगडी कोणना काय पयलींची पार्टी आहली तीच पार्टी चलय आनी बरे भाशेन राव तूं कितें रे हे मरे सगळे फकाणां रे ही फोटींग म्हणा रे ही गांवची मरे BJP सरकार मरे उदरगत करची ना हें तुका हांव सांगता दुसरो म्हणल्यार मरे हो उलयलो एंटनी मिनिजीस उलयलो एकदम बरें जालें बेस्ट जालें उलोवप तुजें खरेंच तूं बाबा आमच्या कोंकणकारांक आनी गोंयांक लागून ही ती उतरां उलयली आमच्या मनानसून आमकां बरें दिसलें एकदम अशें जावंक जाय पळय रे आमी कितले जाले गोंयकार भाव आमी गोंयकारांक सपोर्ट करना जाल्यार कोणाक करतले आयज तुवें पळयलें न्हू सगळ्या गांवांनी कॅन्डल मेणवातीचे प्रोटेस्ट जालो हय मरे पळयलें तुवें आनी तुका कळ्ळें हे गोंयकार कितें ते हे कोट आमचो तो तेका लागून भायल्या लोकांक मरे हांगा सपोर्ट करपाचें न्हू हे भायले लोक कोण ना रे हे हांगा जोडूंक येयले हे नागोवंक येयले हांगा आनी काबार करूंक येयले गोंया ह्या मरे भाटकारांनी चिंतूंक जाय भाटकारांक आतां कोण येयलो आसतले आयज आमच्या रामाचेर एटॅक केलो तो हे आमकां भाटकारांकूच जालो आसतलें म्हणटले कित्याक जाणाय भाटकार जर भाटां इकिना न्हू हे भायले हांगा कोण येयना व्हडले व्हडले विला कोण बांदचे ना कित्याक रे आनी दोंगर कोण कापून उडयचे शेतां कोण पिड्यार करचे ना हे आयज भाटकाराक कोण येयला आयज बीच पळयल्यार तुमी बीच पळयलें कितें जाल्यार हे दिल्लीवाल्यांनी भाटां घेतल्या आख्खे लिंगोड बिंगोड काबार उडयल्या हो दर्या आयज आमकां लागून उरला मरे पुर्वतन लिंगोड हाडलो म्हणून आनी हे येता आनी लिंगोड कापता दुसरी म्हाका मरे एक वायट दिसला कितें जाणां मरे आमचो रे कानयचो सरपंच ब्लेस फेर्नांडीस जागा नाका तुजो एक हांव व्हिडियो घालता म्हणून आयज तूं थंय पावलो कालांगूट पावलो सपोर्ट केलो गोंयकार भाव मरे तूं एक आदार दिलो बरें तूं पावोंक नाल्यार एक सोडून दी आतां फुडें कांदोळी मरे एक रॅली काड आनी एक प्रोटेस्ट कर कॅन्डल चले निलीकारांक वेरेकारांक पियनकारांक कांदोळकारांक आपय आनी कोणी आमचे कालांगूटकर चुकल्या तांकां आपय आनी एक मरे ते बरेंशें कर आनी दाखय आपूण बाबा खरें आपूण गोंयकार म्हणून आनी हे रामाक लागून आमी जस्टीस दितले म्हणून सांग का मायकलान तुका सांगला वचनाका बी म्हणून मायकल सांगता ना रे मायकलाचे इतले व्हिडियो काडले जाणा मरे आनी कोण जाल्यार मरे खरेंच म्हाका मरे एटॅक करूंक लागलो म्हाका रे पूण हांव रायट टू फायट हांव कोणाचे वाटेक वचना गांवांत कितें जाता तेच उलयतलो हांव सोट मनीस आनी नीज गोंयकार हे मायकलाक खबर आहा रे हांव उलयता तें सारकें आहा म्हणून म्हाज्या हातून पासून मायकल म्हाजे वाटेक येवंक ना आनी हेज्या फुडेंय वचना तो कितें तोय करूं नाका तुमी गोंयाक लागून गोंया सामांक जाय एक फुडें सरा आतां दुसरें कितें जाणा मरे आमचो मरे एक सावथाचो भुरगो लंडनाक आहा तो तेणी कितें सांगलें जाणा मरे आयज गोंयांत जर आमी सांबाळटले जाल्यार हे BJP पार्टीक भार मारूंक जाय म्हणून आतां काँग्रेस आहा आम पार्टी आहा कित्याक रे मागीर आमचे विजय सरदेसाची आहा कित्याक रे आनी आमची एक आरची मनीस फरोवपाची हे सगळे तुमी मेळोन म्हणटा तो बरे भाशेन वांटून हे करा आनी हे BJP सरकाराक भार मारा म्हणून सारकें तेजें तो इरमाव भायर रावन उलयलो गोंयांत कितें जाता तेका दूख लागली थंयसर पळय गोंय कितें जालां तें आनी सांगलां कितें तेणें जाणा मरे आमी गोंयकार भाव सुशेगाद कोणाचे वाटेक वचना म्हणून कितें तेका लागून हे रामाक न्याय मेळोकूच ना म्हणून सांगला तेणीन नाजाल्यार ही आतां आमचे पुलीस आहा न्हू आतां होम मिनिस्टर तेणें जायना तेणें सोडपाचें म्हणटा तो सारकें आनी तिसरें कितें जाणा मरे
हे एक वायट दिसना आमकां सारकें. अरे मोहीन गुजिनो रे कासावले एक मायग्रानाक तेणेन सरपंच केलो. कोणाक काय विचारना काय विचारना. आमच्या मनोजान कितें म्हटलें मनोज बरोबर आतां हो सरपंच जाला फाल्यां MLA जातलो फाल्यां मरे CM जावंक शकता. हे मायग्रेंट हांकां कोणी रायट दिला हांगा. तुमी काम करा बरे भशेन हांगा हें करा आनी तुमच्या गांवान वचा. आमचे त्या वटेन तुमचे आमचे सरपंच आमचे वॉर्ड मेंबर सरपंच ना न्हू MLA जाल्या ना न्हू. तुमी खंयच्या कायद्यान हे हांकां तुमी तांकां हक दिता. आमचो सुशेग विचार करता मरे. हां सारकें उलयला सगळ्या गोंयकारांनी. ह्या मोहीन गुजिनाक पयलो दिकरूंक ना हो सरकारान ना जाल्यार तुमची बरें पार्टी काबार. आनी कोण मास्टरमॅन आहा ताका तुमी धरून दिया आनी इतल्यान तुमकां हांव म्हाज्या उतराक काबार करता. देव बरें करूं म्हणटा. हांव पावूंक ना म्हणून तुमी रागार जावं नाका बाबा प्लीज.